दिल्लीचो आमचो सेंट्रलाचो बजेट आहा पळय तो आयकलो. बजेट आयकून आमकां असो शॉक जालो की गोंयांक लागून कांयच ना. आमी कॅप्टन विराटेचोय बी जो MP आहा तेजे बी आयकले आमी. गोंयांक लागून कांयच ना म्हणून. गोंयांक लागून कांयच ना आनी सगळे जाण कशे ओगी रावल्या म्हणून. गोंयाची न्हू खूब अपेक्षा आसलेली. आमच्या गोंयच्या सरकाराक न्हू सेंट्रलासून पयशेच मेळना. मेळटा कितें खबर आसा? फक्त हांगासरले खंयचे जागे जर घेवपाचे आहा, खंय जर तांकां जागो जाय ते पयशे तांकां धाडटा आनी जाता तितले बेगीन ते जागो आमकां घेवन दियात ते पयशे तांकां धाडटा. तुमी आतां पळयलें न्हू चिमला 25 करोड मोडले. 25,000 का 25 करोड? बेश्टे 25 ते आमकां खबर ना. आतां 25 म्हणून येयला आयकोंक येता. करोड मोडल्या. आतां कशे मोडले, कितें मोडले? पत्रेत लावपाक. आनी बजेटान न्हू आमकां हिशोबच ना. आमी जाय ते आमच्या सरकारान न्हू डिमांड घातलो की आमकां हें करपाक जाय तें करपाक जाय अशें म्हणून तांकां बील लिस्ट खंय व्हडलें धाडलें. आनी आमचे हेड ऑफ द फॅमिली भिवपाची गरज ना. मिटिंगाकूय गेल्ले खंय कांय ना. तोंड येदे करून ताका येवचें पडलें. सगळे स्टेटीक सगळे पयशे मेळ्ळे पण इन गोवा आमकां वॅल्यू ना. कारण वॅल्यू ना कित्याक आसा तेंचे पळय ते सेंट्रलाक आमचे मामा काका बसल्या पळय तेजे चेडे तेजे भाचे तांकां लागून न्हू हांगासर तांकां युनिटी मॉल मागीर आनी IIT घालूंक जाय जावं आनी कितें करूंक जाय, बरी फॅक्टरी करूंक जाय, टॅक्सीचे मायनींग तें करूंक जाय, मायनींग चलोवपाक जाय. हेका जर आमी सपोर्ट करता जायत जाल्यार सरकार थंयसरलो सेंट्रलाचो सरकार आमकां बजेटाक खंय तरी 4 आठाणे दितलो आसलो. आनी दुसरी गजाल एक आसा, तुमकां खबर आसा लास्ट वेळार ओल्ड गोवा 300 करोड सरकारान आमकां सेंट्रलासून धाडलेले. ओल्ड गोवा जे टुरिस्ट स्पॉट आहा हेका लागून गोंयच्या सायबाक लागून बरें तुमी कितें करा आनी तुमकां आमी पयशे धाडटा म्हणून. आनी आमच्या हेड ऑफ द फॅमिलीन सांगलें सुद्दां की सेंट्रलासून ओल्ड गोवा गोंयच्या सायबाक लागून 300 करोड धाडले आनी ताका लागून. आनी आमी विडियोय केल्लो, हांवें विडियो केल्लो आनी तुमकां दाखयले. सरकारान विचारला हेज्या पयलीं सेंट्रलाच्या सरकारान आमच्या सरकाराक कितें म्हणून की तुमकां हेज्या पयलीं आमी पयशे दिल्ले ते खंय गेले तेजो हिशोब तुमी आजून आमकां दिवंक ना. म्हणजे हे आमचें गोंयचें सरकार पळय आसा हे खंयच्याच पयशाचो हिशोब सेंट्रलाक धाडिना. आनी धाडिना कित्याक खंय तरी हे खातात अशे गिळटात आज्जेचो बटवो. आनी हेकाच लागून आतां तुमकां खबर आसा आमी कचऱ्याचोय बटवो केला 500 करोड मोडले म्हणटा. म्हणजे खंय तरी हे पयशे आमी मोडटा हे दाखयता अशें करून हे लोक दाखयता काय कितें अशेंय बी आमकां दिसता. बजेटान आमी झिरो आसा. 300 करोड दिले पळय ओल्ड गोवाचो तुमकां आमी हेय काडून दाखयलो म्हणजे विडियोय करून दाखयले. थंय पेंट मारला ताका अर्थ ना. ते आमचे चुट्टांचे हेजे मल्लांची खोपी बांदल्यो तेतून दाखयले. VIP कोण येता तें दाखयलें. पुलीस स्टेशन मातशें अशें तशें बेश्टें केलें. व्हडले व्हडले ऑफिसरांक थंय बसपाक लागून मोडके तोडके कसले तरी घातले. थंय एक दर इतले सगळे हेका 1 करोड थंय 2 करोड लागले आसतले. 300 करोड कशे येयले? खुबश्या जाग्यार न्ही आमकां आमी पळयतात सरकार न्ही कितें तरी न्ही पानां आपालिपा करता म्हणून सेंट्रलाकूय तेजो दुबाव मारता. म्हणूनच सेंट्रल हांकां हो दोंगर दी आमकां, तो दोंगर दी आमकां, खंयचे चिमला दी आमकां, खंयचे वाळपय दी आमकां, खंयचे काणकोण दी आमकां. आतां कुशावती अख्खी मागतली पळयात तुमी. अजून कांय ना हेज्या पयलींय तुमकां हांवें सांगलां कुशावती आतां येता ती फक्त कुशावतीचे जे दोंगर बिंगर कितें आसा पळय ते काबार करपाक. बजेटान जेन्ना आमकां कांयच ना आमच्या लोकांनी आमच्या हांगासरले गोवा गव्हर्मेंटाच्या मिनिस्टरांक कांयच दूख लागोंक ना. खंयच तांकां वयर सकूंक ना. खंयसून तरी तांकां बडी पडल्या आनी आमी तुमकां पयशे दिना कित्याक तुमचे आमी एकूय तुमी आमचें काम करिना. आनी हेका लागून आमी सद्या गोवा झिरो लेवलाचेर आसा. झिरो लेवलाचेर कित्याक आसा की आमचें सरकार आसा ते पयशे मोडीत आहा. काडीत आसा. इव्हेंट करता कसले नाका जाल्ले जे इव्हेंटाक अर्थ ना असले इव्हेंट करता. ते इव्हेंट करतना सुद्दां ते स्टॉलां बिलां कितें घालता पळय तेंचेय कडसून पयशे घेता. पण तरी सुद्दां बजेटान झिरो दाखयना खंयच करिना. म्हणजे खंय हो पयसो वयता आनी कित्याक आमकां हो मेळोंक ना म्हणून कोणाक दुख्ख लागूंक ना. पळयलें तुमी कॅप्टन विराटोन मातशें सांगलें की गोंयाक लागून आमकां सरकारान कांयच पयशे दिवंक ना. हो आमचो गोंयचो न्हू सामको खंयसरूच जावं तो म्युनिसिपालिटीन जावं तो पंचायतीन जावं तो संसदान जावं तो एसेंब्लीन
बजट हो आमकां असो आसूंक जाय की आमचो बजट बरोबर आसूंक जाय. आनी जर आमकां खंयसून इन्कम ना, खंयसून आमी येना, सगळें अशें वाऱ्यार वयल्योच खबरो जर केल्यो जाल्यार आमकां कांय जावपाचें ना. म्हणून सरकाराक दुख्ख जावंक ना की आमकां बजटान कांयच घालूंक ना. वयल्यान गोरगरिबांक लागून हो बजट आसा तो दिल्लीचो जाला बजट, तो गोरगरिबांक लागून आसा अशें म्हणून सांगोन मातशें तोंडार अशें व्हडलें हेवटेन तेवटेन तोंड वांकडें केलें आनी तो बजटाचो विशय लिपयलो. कारण कितें आसा न्ही हेतून, लोक आसा ते न्हू जागृत ना. लोक जेन्ना जागृत ना न्हू हे असले आन्सर मेळटा. आनी लोकांक कितें आसा, म्हाका कितें आसा ती म्हाजी चूल पळयता, बाकीचे जग मारिना हें आमी करता. आनी म्हणुनूच आज आमचें गोंय इतल्या सकयल पातळीचेर पावपाक कारण एकूच आसा की आमचे लोकांचे अजिबात सरकार खंय इकॉनॉमिक चालयता, खंय वाडयता ह्या हेजेर पळोवपाची आमकां गरज ना आनी आमी पळयना. आनी हेकाच लागून फुडें आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर कितें जातलें, फाटल्यान आमी आमचे जाणटे नेणट्यांचें कितें जातलें हें आमी पळयना. आनी हेकाच लागून बजटाच्यो अश्यो नाका जाल्ल्यो खबरो आमकां आयकूंक मेळटा. सेंट्रलाचो जो सरकार आसा तो हांकां हिशोब मागता आनी हे लोक हिशोब दिना. कित्याक हेंच्यांनी नाका जाल्ली मस्ती करून करून इव्हेंट केल्या, नाका जाल्ली इव्हेंट हेंचे जे लोकांक उपयोग नासलेले, चार आनीचो फायदो ना. पण ते 10 रुपया मोडले जाल्यार 10,000 मोडले अशें दाखोवन दाखोवन पळय पयशे लुटल्या. हिशोब नासल्या कारणान ह्या फावटीचो बजट आहा तो गोंयांक लागून येद्दो व्हडलो दुदीचो भोपळा.